जे सिवरेजीचें काम चालू आसलें, पावस आसले, खूब पावस पडलो फाटीं, म्हणजे डिटेरिएट जाले रस्ते. आतां एक 3-4 दीस जाले वत पडला आनी वत पडल्यार पुरो मागता कित्याक पावस येयलो पुरून रस्ते जे आज आमी चालू केल्ले रिपेर करपाक. आमकां कोणें सांगपाची गरज ना, आमचे सगळे सिस्टम सारको आसा आनी भितरल्यान जे जे कमिटमेंट आसा आमचे कुंचड्या खातीर आमी करता. आतां पावस खूब जाल्ल्या कारणान कोण बाकीचे माती घालून शेण घालून कितें तरी केलें, ते सगळे लोक पडले आनी ते आतां ते रातचे तेणी काडले. सो असली गोश्टी आमी करना, जे करता ते सगळी करता. हांवें लोकांक सांगलें की खुबशे त्रास जाले लोकांक because of development, हे रस्ते डिट्युरेट जावन आसले, म्हणजे बाकीचे कडेन खंय तरी काम ना, म्हणजे अंडरग्रावंड कितें तरी कम्प्लीट जाला, बाकीच्या कडेन कसलेंच काम ना, ते सगळे हटून जाल्ले आहा. म्हणजे out of 100 square metres of Curchorem constituency 70 square metre of 70 square metre deteriorate जाले, not for potholes, because of various development works. So आज तुमी म्हज्या फुडल्यान तुमी पळयता की म्हज्या फाटल्यान जे काम चालू आसा आनी काल कितें तरी शो करपाचो प्रयत्न परतून गेलो की हे कोण काम करता, अरे रस्ते रिपेर जावपाक जाय वो कोण काम करता तें पडून गेला. कायदेशीर सगळीं कामां जाता, इलिगल कोण कांय काम करना हांगा, सगळे सिस्टमा भितर चालू आसा, हो सिस्टमा भितर ते करता. सो म्हाका दिसता आज जो विशय जो कुंचड्या वयलो आनी आतां जशें हांवें सांगलां की पायपलायन करता सायडीन तितून रस्ते फुटतले. आमी आतां हॉटमिक्स करना, कित्याक फाल्यां हॉटमिक्स करतरी परतून फुटपाक पडटलो. सो हेजो टेंडर बेंडर सगळें जाल्लें आसा. आतां we are repairing the road with full ground and patch work for motorability. हे सगळे कुंचड्या वयले जे जे रस्ते पिड्यार जाल्ले आसा because of excessive rain, जे सेटलमेंट जाल्ले आसा सिवरेजीचे, इलेक्ट्रिसिटी आनी बाकीचे सायडीन डिटरेट जाले because of that, सगळे रिपेर करून आमी घेतले. आतां आमी कुंचड्यार फाटले दीस तातूंत खंय तरी जे रस्त्यार फाटले आसा ते फाटले खूब तेंपा पासून आतां सिवरेजीचें काम, केबलाचें काम आसा, ताका लागून खंय तरी हे फाटले वाडत आसता आनी ताका लागून पावसाक इशू आनी वाडला, लोकांक येरादारी करपाक त्रास जातालो. खंय तरी ह्या रोडाक लागून पयलीं जी कुंचडे स्थानिकांनी सिटीजनान तेणी एक फावटी मेमोरंडम दिलो, तशेंच तेजे नंतर काँग्रेसी माती घालून तेजेर शेण करून मागीर खंय तरी परत एक फावटी बीजेपी मंडळ आसा कुंचडेचेर तेणी दखल घेवन प्रेस घेतले आनी खंय तरी आनी 3 दिसां भितर आमी रोड डांबरीकरण करतात. पूण ते डांबरीकरण फक्त ते पॅचीस मारून हे हांगा हॉटमिक्स बी जावपाक त्या प्रमाणे आमचे लोकल एमएलएचेर तेणी सांगलें आमी फक्त परत पायपां लावपाक ना जाल्यार अंडरग्रावंड केबल घालपाक रस्ते सोदपाक पडटा. हांव गोमंतक टिवी खातीर क्रिस्तांव पेडणेकर.